एके वटेन लोकांक सारखे उदक मेळना जाल्यार दुसरे वटेन विचित्र चवीचे उदक येत आशिल्ल्यान लोक खंत उक्तायतात। कोरगांव मायणा वाड्यार सावन ही समस्या मुखार आयल्या। या वायट उदकाक लागून दुयेसां जावपाची भिरांत लोकांच्या मनांत वाडत आसा। कोणाक कितें जालें जाल्यार जापसालदार कोण असो प्रस्न निर्माण जावपाक लागला। सुमार 15 घरांक ही समस्या निर्माण जाल्या। PWD खात्यान ताची पळोवणी आनी चाचणी करपाची गरज थळाव्यांनी उक्तायली। म्हयन्यांची बिलां येनात देखून 4 म्हयन्या उपरांत मिटर रिडींग वाडटा। सप्तका भितर हो प्रस्न सुटावो जालो ना जाल्यार बायलां पेडणे PWD खात्यांत आंदोलन करपाक तयार आशिल्ल्याची शिटकावणी लेगीत तांणी दिली। पूण तांचो प्रस्न सुटावो जातलो काय ना हें मात येता तो वेळच सांगतलो। ह्या उदकाक लागून आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता। कित्याक सांगते उदकूच पचके येता, ती चावेक लागून प्रॉब्लेम आनी कितें आदान वतले आनी कितें जालें करतले जाल्यार प्रॉब्लेम जाता। ते आमकां पिवपाक सुद्दां बरें लागना। कितें सांग चाव जर अशी गेली आमकां कितें लूज मोशन कोणाक जाय, कोणाक आनी कितें जाय, कोणाक जोर येत असले उदक आमी पिवपाचे, आमकां असले उदक नाका। आमी आतां कितें करतली पळय सर 8 दीस 15 दीस पळयतली आनी आमी डिपार्टमेंटान वयतली, कंप्लेंट करतली डिपार्टमेंटान। ते वयतली कळशे घेवन वयतली डिपार्टमेंटान आनी तांकां सांगतली हे तुमीच उदक घेवन पळया हे कशें लागता, बरें लागता तुमकां कशें खारड लागता, हे तुमी पिवू शकता, आमी तर पिवू शकना, तुमी पिवू शकता जाल्यार तुमी पळया हे कशें कितें ते। आमकां हे उदक असले येता तोंडान घेतल्यार पचपचीत, च्या घेवनच जाय, जेवण घेवनच जाय। ते कशें म्हणून ह्या करूचे? ही जाणटी मनशां आमकां उब्या रावंक शकती ना, ते कशें काय म्हणून हे पाणी उदीक पिवपाची। आनी पिल्लं घेतलं जाल्यार आतां घोट मारूं नजो। आनी ह्या उदकान आमी कशी वावराची आनी कशें काडटा? एक तर जाणटी मनशां कितें करूचें सांग? आमकां कितें जालें जाल्यार कोण पळयतलो? कोण पळोवपी ना, दिवपी ना, घेवपी ना। आनी आमकां येवन डिपार्टमेंटानसून येवन नळाचें उदक पळोवचें आनी आमकां ह्या उदकाचो काय तो आमचो पडलो लावपाचो। हे उदक खंयचे पचपचीत येता, ते मानचे वेले येता काय आनीक खंयचे येता ते आमी काय नकळो। आमकां चानेलचें उदक ते उदक बरें आसलें ते आमकां उदक दिया। आमकां बील आतां म्हयन्या दिना हे 4 म्हयन्यांनी 5 म्हयन्यांनी बील दितात। युनिट वाडटा तशे पयशे वाडयतात आनी बील दितात। आमकां पसून कोण ना 2000 घेता ते आमकां पावता, सरकार दिता तो ते पचपचीत, च्या करता ती पचपचीत, पाणी पितात ते पचपचीत, खारट पचपचीत अशें लागता। भुरग्यांक शाळेन दिता बॉटल भरून, ती भुरगीं पियेनासतना घरा येतात, बरें लागना म्हणटात। जालें बाबा वरस जायत येयले, आमच्या जिवाक हे पाणी पिवन बरें ना, ताळ्यार खसखसता, पांयांक वयटा, पोटान काय जाता, पाणी आनी आमकां घोळ येयल्ल्या भशेन जाता पिवन। पाणी पचपचीतूच लागता, खारट लागता। हे उदक आमकां मानशेचें दिता दिसता, खारट सोडटात, हे मायनानूच सोडटात, बाकी सगळे लोक बरें पितात। कोण सैर येता ते म्हणटा अशें कितें तुमचें उदक लागता पचपचीत म्हणटात। आमचे थंय बरें आहा उदक म्हणटा, गोड लागता काय बरें लागता अशें उलयतात। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।